Page 116, I3, Deva solo pois kela. Deva solo pois kela, I3, page 116. Deva solo pois kela. Deva solo pois kela. Atadori lagi sota atavato saitutala atadori botut yeta saiti borsa batkan bola atadori olkon geta Babong nachin patong kela atadori mafi mata Deva solo pois kela. सगळ्यांक देव बरो दिसत्यो तुका देव कृपा दी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणींनो, आज कुरपेच्या नवनाचो तिसरो दीस आणि आयचो विशय जावन आसा जिवाल परिशोधीक सभा. म्हणजे आमचे गोरजेंत आमी सगळीं एकठांय एकामेका बरोबर ही यात्रा करता. यात्रा करतना आमकां देवान जायते कायदे दिल्यात, ते आमी सांबाळूंक जाय. जर आमी कायदे मोडल्यात तर आमी ह्या वेळार शांत रावन देवाचें भक्षण मागुया. तसो आमी सगळ्यांची इंतेसां जी ह्या वेळार तुमच्या मनान काळजान आसात, आमी ही भावार्थान देवाच्या हातांत घालुया. काळजांतल्यान दूख दोतोल्ल्यान भक्षण दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देव बाबाचे उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कर. सर्पदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासण्याची विताक पावूं. प्रार्थुया. सुरेशपरा आमच्या दोयाळ बापा, प्राचीन काळाची शिस्त आमी पालीत आयल्या. तिचे वरवीं आमचें आत्मीक जिवीत सुदारशें कर. तुज्या उतरां आमकां पयस संवसारी वस्तूंनी मीठ मर्याद सांबाळून सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इस्रायल पोचे आयक तुमकां जिवीत मेलचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां देश दिता तो तुमी भोगूंक पावचे खातीर जे हांव तुमकां हाज नेम आनी कायदे शिकयता ताका सोत्रायेन चीत दियात. हें जाणो जायात जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयता ते सर्वेस्परा देवानूच म्हाका दिवंक लायल्यात. तुमी भितर सरून तुमचो करूंक वेतात त्या देसान ते तुमी सांबाळूंक जाय. ते सांबाळात, ताका पाळो दियात
आनी अशें हेरा लोकांक तुमची जानवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या नेमा कायद्याची खबर आयकून ती म्हणटली, आनी खंयचोच लोक ह्या वर्त्या लोकां इतलो शाणो आनी जाणा न्हय. खरेंच आमी उलो मात्ता तेन्ना सर्वेस्पोर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितल्या खंयच्या वर्त्या लोकांचे देव ताचे लागीं आसतीत. आनी आज तुमचे मुखार जी हांव सुमूत घालतां तिचे असले नेम आनी कायदे खंयच्या वर्त्या लोकांक आसतीत. पूण सोत्रायेन रावात. तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यात त्यो वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्या तुमच्या जिवितान तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूंक दिवं नाकात. पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्याच्या भुरग्यांक कोलीत कोरात. देवाचे उतोरें. देवाचे बडोपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पराची वाखाणी खोर चेरू जाल्या. सगळी म्हणुया. सर्वेस्पराची वाखाणी को जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसल्या. सियोना, तुझ्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुझ्या दारवट्याचे आडामे गोठ केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सोदोय केल्यात. जबाब. सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसल्या. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता. सुसुडीत ताचो सोब परगोड जाता. धव्या कापसावली तो हिंड धाडटा. गोबरा सारको कोरवांचो तो उपास घालता. जबाब. सर्वेस्पराची वाखाणी को जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोलीत कोत्ता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. जबाब. सर्वेस्पराची वाखाणी को जेरुसल्या. उद्गार. तुझे उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत. सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सवय आसा. सोरेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. माते प्रमाणे जोक्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, समूर्त व प्रवाद्यांची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयलो म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव ते काडून उडोवंक न्हय पूण शाती पावोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सोरो पर्यंत घडोवंक जाय तितलें घडल्या शिवाय समुतीवेलें एक अक्षर व एक तिकी लेगून ना जावची ना. म्हणटच जो कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यांत सगल्या भितर ल्हान म्हूण लेखतले. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यांत व्हड म्हूण मान तोले. जोक्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बा भणीनो, आमच्या संवसारांत वेगवेगळ्यो संस्था आसात. भोव समाजीक आनी धार्मीक. समाजीक म्हणल्यार आमचो कुटुंब, इस्कॉल, कॉलेज, महाविद्यापीठ आनी आदी. धार्मीक म्हणल्यार आमची विरगोस एक भाशेक एक संस्था. आनी इगोर्जेन जायत्यो संस्था आहात, पाद्रींच्यो आनी माद्रीच्यो. आनी सगळ्यो संस्था एक भाशेन एकठांय रावंक सोदतात, एकठांय रावंक जियेतात. कुटुंबांक नेम कायदे आसात, तशेंच स्कॉलांक कायदे आसात, इगोर्जेंक कायदे आसता, कायदे आसात ते गरजेचे. आनी आवय बापूय एके भाशेन भुरग्यांक वोट करतना ते कायदे शिकयतात. तशेंच स्कॉलांनी टिचऱ्यो, प्रिंसिपल, हेडमास्टर शिकयतात. जर कायदे मोडल्यात
आम्हाला तांकां समजून दितात हे कायदे कित्याक केले ते तुमच्या पासून केल्यात सांगतात. एक भाशेन भुरगीं ल्हान व्हड जातात आनी जायते तत्वां आपणायतात आनी संवसारांत एके भाशेन व्हड वो ल्हान जागो घेतात. कित्याक हेच कायद्यांनी आनी बरें तत्वांनी ती जियेल्यांत आनी व्हड जाल्यात. हे कायदे एके भाशेन आमचे स्वतंत्र लिपोवन दवरना बंद करना पूण ताका आमकां सूख दिता तेची प्रगती करूंक. आज वाचप्यांक आमी कायद्यांची नेम्यांची खबर आयकल्या. पयले वाचपान मोजेस म्हणटा पोरशेक तुमचे मदें आनी सोयऱ्या मदें एक खास संबंद आसा. खुशालकायेचो दादोसकायेचो संबंद आसा आनी हो संबंद गोड दवरूंक सोयऱ्यापणान तुमकां नेम कायदे दिल्यात. जर तुमी हे कायदे पाळल्यात तो लोक कितें म्हणटलो पळयात म्हणटो तुमचो कितलो धोनी आसा सोयऱ्याप आसा तो तुमकां कशें बी सांबाळटा हे कोड येता. तो तांकां हे कायदे नेम पाळूंक सांगता. आनी जेजू कितें म्हणटा हांव आल्या संवसारांत आदले कायदे म्हणूंक न्हू पूण शांती पावय. पण जेजून हे सगळे कायदे आपल्या जिवितांत पाळले आनी दुसऱ्यांक पाळूंक शिकयले. आनी एकूच कायदो देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. आनी आपल्या जिवितांत हो कायदो कसो पाळूंक जाय तो दाखयलो. आमचे विरकोदी कायदे आसात खूब कायदे आसात. जेन्ना तुमी हांगा येता मिसाक येता कपेलांनी वता इगोर्जेन वयता कायदे आसात कशें तूं येवंक जाय ते. तशें वेगवेगळे इगोर्जेक वडील आसा ताका म्हणटा पातकूर म्हणटा कपेलां आसतात PPC आसा फाब्रिका आसा जायते अशे समाज आसात. ते सगळे एकठांय रावन एकठांय वावरून ही ते इगोर्जेची यात्रा करतात. सगळ्याचें मन आयकून वडील आहात ते कायदे करतात. म्हणजे आमी सगळे हे संवसारांत यात्रेकार एकामेका बरोबर आमी यात्रा करता आनी करतना हे आमी सगळे जे आमीच आमकां कायदे केल्यात वा आमी देवान दिल्यात ते पाळटा आनी पाळल्यार आमकां साचें सूख मेळटलें. जर आमी सावाच्या जिविताचेर नदर मारल्यार तो गोंयां येवन ह्या गोंय सरकाराचे कायदे पाळले आनी लोकांक एकूच कायदो दिलो देवाचो मोग करात आनी पेल्याचो मोग करात. हो कायदो ते पयले धाकले भुरग्यांक शिकयलो वो भुरग्यांनी वडिलांक शिकयलो. एके भाशेन त्या कुटुंबांनी समाजांनी खुशालकाय हाडली. तर आमी हे जीव सारतना विचार करुया जे कायदे आमी केल्यात दुसऱ्या पासत पयले ते आमी पाळटात काय न्हय. जे कायदे आमी जो शिकयतात ते कसले बरे ओ वायट आनी सगळे एकवटान आमी कायदे पाळूंक आज आमी देवा लागीं कृपा मागुया. C19 page 36 Gine Vante Gine Kina.
म्हजे बाबरामचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. कोणवाले बापा, तुज्या भुरग्यांची देणी आनी मागणी मोयपासान मानून घे. तुजो गूड समरुभूंक एकठांय जाल्या आमा समेस्तांक सगल्या विघ्नांतली वाटाय. हे मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सुरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सुरेस्परा पवित्र बापा, सोड पेदरा ससनांचे देवा, सूख आनी सोडताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोडवून दिताना ओगुणांची तूं बोळ मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणें इनाम आमकां दिताय. त्या जेजू उदेशी देवदूत हलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांय सांगात आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा कोरस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र जाणून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां देव क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नोवेन दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणी करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा तसो गोठ परगोटुया. Soumia Jésus, tuže moron, ami somor auta, tuže pona život bon, ami porgota, tuža jenang, ami odpreta. Tužajenam, amin odmeta. बापा देवचे मन नाचोतपणो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी वचता उडोवन सोणजी कास तुका समर्पिता. तुजी मुखार सेवा करूंक आमकां फाव केल्ले देखून आमी तुका दिन वाचता. निकुडो सवतले आमा समेस्तांक पोतवर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर आक्त चाल तूं पळोवच सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सोलियानीक वर्गा बरोबर
तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनो ज्यो वस्तू मेल्ल्यांचो त्या आमच्या भाव भयणींचो काकलूत कर. तांकां दुसऱ्या गुटेन मेल्लें समजता तुजे पुरसोल मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमची दाव कोण मागता आंको मदोची माये सांगाती तिच्या पोती बागवन जुसे बगून दोरदुता सोंदलें तर सगळ्या भक्ता बरोबर सासण्या सुखांक आमकां वांटो दी. तांणे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याची एकपणान सरपोद वेदार बापा सर वडवण आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक. आमेन. जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकवलें प्रार्थन दिर्गेन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशिता तशें आमची पातकां बोगोश आनी आमकां ताळें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोंदे सुखाक येणे बरेंशें ओत्रेकता तर आमकां तुज्या काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकाटांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंचे दोटनाक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकोडान सांबाळ जो जियेताय राजो चलयताय ससनाच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संसाराची फकाटिली आमची काकलूत कर. देवाची शिली संसाराची फकाटिली आमची काकलूत कर. देवाची शिली संसाराचे फकाटिली आमकां शांती शांती दी. ही देवाची शेली संवसार पाप काडटाय ती सृजना पयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Page 54, D14. Jésus daquel ami fante. D14, page 54. Jésus daquel ami fante, tacia civana mi civi. Jésus daquel ami fante, tacia civana mi civi. Daquel aila acha papa, di samata mai moka.
Gesù t'acquil ami fate, tacia civana mi civi. Gesù t'acquil ami fate, tacia civana mi civi. Audi t'acquil tu mi fate, moci salve rigun ramce, vilina riglone fate, nil funzat le socun vetle. Gesù t'acquil ami fate, tacia civana mi civi. Gesù t'acquil ami fate, tacia civana mi civi. Ricun raba moci salve, avirautam dum ci salve. Focodoshe, civitum ce, subam boni suffusacle. Gesù t'acquil ami fate, tacia civana mi civi. Gesù t'acquil ami fate, tacia civana mi civi. Mo civirin civitum ce, sargens nil fon, sargens vite. Moci salve, acce cine, moron et le mocin sacle. Gesù t'acquil ami fate, tacia civana mi civi. Gesù t'acquil ami fate, tacia civana mi civi.
प्रार्थूया. विश्वासी देवा, आमच्या मोगाळ बापा, स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां पोसल्याय, ताचे वरवीं आमची पातकां आनी चुकी बोगोस आनी आमकां पवित्र करून तुज्यो बासावण्यो जोडूंक पोतेपोणी तयार जावंक आमकां कृपा दी. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्पदार देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचूयात देवाच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेचे मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें, देखून जिवचेना बरी खबर परगोटूंक देसा दिसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोडलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हेरेण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोन एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोती ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगट्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. Amen. Page 240, U19. San Francisco Xavier, तुझी कुडुकाया शारा, तुझी सुचा सोयलिका, सदा सोयतिवो odkor maka, तुझी सुचा सोयलिका, सदा सोयतिवो odkor maka. San Francisco Xaviera, Xaviera, तुझी कुडुकाया शारा, शारा, तुझी सुचा सोयलिका, सदा सोयतिवो